नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार। गोंयान खूब वेगवेगळ्यो घडामोडी घडटात, एक एकदां खूब नेगेटीव वातावरण आसा काय कितें अशें दिसता आनी अशा वेळार असो एक मनीस जाय पडटा जे तुमकां एक पॉझिटिव्ह अप्रोच दिवपाक शकतात किंवा पॉझिटिव्ह विचार करून वाट कशी काडप हाचेर तुमकां मार्गदर्शन करपाक शकतात। आनी म्हणूनच आयज आमी आयल्या म्हापशा आनी ते बी मेळपाक कोणाक तर म्हाज्या बरोबर हें जें व्यक्तिमत्व आसा ताची वळख करून दिवपाची गरज ना। गोंयानूच न्ही गोंया भायर देशा भायर जे आपलो वावर अशे पद्दतीन तांणी शुन्यांतल्यान उबो केलो आनी आयज ते एक ब्रँड जाल्यात। म्हाज्या बरोबर आसात म्हापशेचे सुपुत्र प्रदीप जोशी सर, नामनेचे LIC एजंट, त्या भायर समाज वावुरपी समाज कार्यानूय ते असतात। म्हणून आयज आमी तांचे बरोबर भासाभास करता। सर येवकार तुमकां, आमकां तुमी टायम दिलो। थँक्यू। हांवें जशें सांगलें की एक एकदां आपल्या आडे कुशीक एक एकदां अशें वातावरण जाता की सगळेंच नेगेटीव आसा काय कितें, सगळेंच नेगेटीव आसा अशें एक मनशाचें एक परसेप्शन तयार जाता। तेन्ना कोण तरी जाय पडटा सांगपाक आनी ते तुमी आमी आयज तुमचे कडेन भासाभास कित्याक करतात की आमी हांगासर पळयता आयज हो येदो व्हडलो वावर तुमी केलो, आयज हो साम्राज्य उबें केलें, हें काय बेश्टें जावना। तुमचें हार्डवर्क आसा, तुमचें डेडिकेशन आसा, तुमची शिकवण आसा, संस्कार आसा, सगळें आसा। म्हणून आयज आमी तुमच्या वांगडा भासाभास करता। बरोबर। तुमकांय दिसता आडे कुशीक सद्या कितें नेगेटीव आसा वातावरण वेगवेगळ्या फिल्डान आमी धरया? सगळ्यांक पयली येवकार आनी तुमी आज आमच्या दीप ज्योतीन आयल्या बद्दल तुमकांय तुमचें स्वागत आसा। दुसरें बेजिकली हांव एकदम पॉझिटिव्ह मनीस आनी आज हांव जग भोंविल्लो मनीस। हांव जरी खोर्ले म्हापसांतले आसून आज हांव सबंद जग पळयलां हांवें, पण नेगेटिविटी आसा ताचेर हांव मागीर उलयतां। पण म्हाका सगळ्यान पयलीं एक सांगपाक दिसता बरें आमच्या सगळे पळोवणाऱ्यांक की सगळ्यान तुमी पयलीं सगळ्यान म्हणजे भारत देश महान आसा। इंडिया इज अ व्हेरी ग्रेट कंट्री, ओके। आनी आमचो जो जन्म जालो पळय तो भारत देशान जालो, हाजे आमी देवाचे एक्चुली आमी ऋणी आसा। देवाक आमी थँकफूल म्हणपाक जाय की आमकां भारत देशान जन्म दिलो। तातूंत भितर आमी गोंयान आसा। गोंय ही परशुराम भूमी, ओके। हें म्हाका हांवें आयकल्लें केन्ना। सो परशुराम भूमी ही गोंय येदेशें आसा म्हणल्यार आज गोंय सबंद जगार फेमस आसा, कळ्ळें। सो कमिंग बॅक टू नेगेटिविटी बी ती मागीर उलोवया। खुबश्यो गोश्टी घडटा। वेगळी सुरवात आमी करया। तुमी म्हणलें की गोंयची माती म्हाका दिसता इतली हें आसा की सगळ्या गोंयकारांनी ऋणी आसपा जाय ताजी। एब्सोल्युटली। सी कशें आसा, हांव आज सबंद जग जें भोंवलां पळय त्या जगान भितर सगळें हांवें पळयलें, डिसिप्लीन आसा, सगळें आसा, सगळें बरें दिसता, पण थंय मनशाक वालोर ना। थंय फक्त पयशांक कितें म्हणटात ते तुका व्हडले व्हडले डावन टावन, व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्यो आनी डिसिप्लीन आसा, स्ट्रीक आसा, सगळें बरें आसा, पण मनीसपणा म्हणटा पळय, माया आपुलकी, मनशाक मनीस रिस्पेक्ट दिवप हो फक्त आमच्या भारत देशान आसा। सो सर तुमची सुरवात खूब आमी आयकला, तुमी इंटरव्यू दिल्या पयलीं, बट तुमी सामकी तुमची सुरवात जी जाली ती सामकी खडतर जिवनाची। तुमचो प्रवास, तुमचें शिक्षण, तुमचें बालपण हें ते फाटीं उळून पळयतना आयज तुमी ज्या पोजिशनार आसात, आयज ज्या तुमी स्थानार आसात, कितें दिसता? समाधान आसा? आतां सांगपाचें म्हणजे हांव LICन आयलां 19 वर्साचेर आनी ह्याच आतां तुमी म्हजो इंटरव्यू घेता पळय ह्याच लेनीन म्हजें वयर घर आसा खोर्ले आनी थंय जन्म जावन आमची फॅमिली, म्हजो बापूय टॅक्सी ड्रायव्हर, त्याची आतां वय आसा 96, ओके। एक आतां 8 ऑगस्टाक 96 वर्सां जातलो। पण म्हाका अभिमान दिसता की हांव टॅक्सी ड्रायव्हराच्या बापूय म्हजो आसून सुद्दां आज हांव LIC सारक्या संस्थेन म्हाका सबंद जगभर रेकॉग्निशन दिल्लें आहा। एक्चुली हांव देव बरें करूं म्हणटा, म्हाका ह्या संस्थेन हाडपी सुचिता मंत्रवादी, आमचे LICचे स्टाफ, आतां ऑफिसर ते, मागीर किशोर सिरसाट, रामचंद्र सिरसाट हो म्हजो डेव्हलपमेंट ऑफिसर, आनी म्हजो मित्र मनोहर पर्रीकर ज्याने म्हाका LICन जॉयन जा म्हणून सांगलें। 19 वर्सांचेर जेन्ना हांव स्ट्रगल करतालो लायफान, तूं एक कितें तरी जावपाक, आनी त्या टायमार हांवें आयकल्लें की लोक LICचो एजंट म्हणना फुडें दरवाजे बंद करताले, दरवाजे बंद करताले। पण आज ह्याच गोंयच्या लोकांनी, म्हापशेच्या लोकांनी म्हाका आज अशा उदरगतीक व्हेला की आज म्हाका पळोवन ते दरवाजे ओपन करता। आनी हांव तसो ल्हानपणा पासून एकदम पॉझिटिव्ह,
हांव सामको लायफान पॉझिटिव्ह. नेगेटिव्हिटी म्हणटा ती म्हजे बरोबर नाच आनी म्हज्या अवती भोवती नेगेटिव्हिटी येना. आज म्हाका अभिमान दिसता सांगपाक, म्हाका 39 वर्सां कंप्लीट जाता LICन आनी ह्या 39 वर्साक हांवें खूब कितें कितें हांव म्हज्या लायफान शिकलो, जें तुका सविस्तर मागीर सांगता हांव. पूण हांवें जग पळयलें, म्हाका केन्नाच हांवें बऱ्या खातीर बदल केलो म्हज्या भितर. म्हाका क्रिटिसिजम आवडना, म्हाका कोणाक वायट म्हणलेलें आवडना आनी हांव सदांच हॅपी रावतां. नासतना हॅपी आशिल्लो आनी आतां सगळें देवान दिलां जाल्यार हांव कित्याक हॅपी आसूं नाका. सो एक तुमचो थॉट आसता. हय हय हय. सो सर आतां तुमची इतली नामना जाल्यार तुमी सोशल वर्कूय करतात मोठ्या प्रमाणान, आमी जाणा. आनी आतां तर मदीं एक अशें आशिल्लें न्ही की तुमी राजकारणानूय येता म्हणून ते मागीर कितें प्लॅन? कशें आसा न्ही, प्रत्येक बरो मनीस हो बाकीच्या लोकांक जाय आसता. प्रत्येक बरो मनीस. आतां बरो मनीसाचो अर्थ कितें? जो लोकांक हेल्प करता, लोकांच्या घरान किचना पर्यंत वता, सगळ्यांक रेस्पेद दिता, सगळ्यांक हडकिता, सगळ्यांची कामां कितें जमता ती करता. हांव पॉलिटिकली उलयना, आय एम नॉट अ पॉलिटिशियन. सो तो मनीस सगळ्यांक आवडटा, कळ्ळें? सो आज कितें आसा, एका राजा पासून रंका पर्यंत म्हजी वळख आसा. हांव सगळ्यांक मानता, कित्याक एक सांगता, हांवें आनी एक खंय आयकलां की सगळे जल्म जाले की खंय मनशाचो जल्म घालता देव. सो मनशाच्या जल्मान येवन आमी नाका जाल्ली सगळीं कृत्यां कित्याक करप? सो आमी कितें आसा, पॉझिटिव्हली आमी जनावरांक मानता, जनावरांक आमी खाटीर बसयता, पण मनशाक आमी कित्याक दुखयता? ती मागीर बायल मनीस आसूं, चली मनीस आसूं, जाणटे मनीस आसूं, कळ्ळें? आतां सुद्दां हांवें आत्तां निकतो एक क्लीप पळयला, एका जाणट्याक एक चलो आनी सून मारता अक्षरशा, जाणटो तो. आय डोंट थिंक ही आमची संस्कृती आसा. आवय बापूय म्हणजे देव, भुमी म्हणजे देव, भुमी म्हणजे इंडिया म्हणजे तुका भारत देश म्हणजे एक जननी म्हणल्या तिका, मातृ. हय, कळ्ळें तुका? हय. सो अशा मनशाचेर हात उबारप, हें करप, हें पटना, संभव पटना. म्हापसा सर, तुमी इतलीं वर्सां ल्हानाचे व्हड जाले, आतां म्हापसा बदलला काय आसा तशेंच आसा? सी, चेंज इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. आतां तूं म्हाका जर म्हणशीत न्ही, आज गोंय बदललां, एकूच लक्षांत दवरा, इन्फ्रास्ट्रक्चर केले म्हणून गोंय बदलना, या देश बदलना. मनीस शिकले आनी मनीस जर बऱ्या तरेन वावरूंक लागले आनी मनशांनी जर बरी बरी कृती केली आनी बरे बरे डेव्हलपमेंट केले, तरूच हो देश बदलू शकता. जेन्ना जंय बरे मनीस आसा पळय, खूब बरे मनीस आहा ह्या संवसारांत, म्हणून हो संवसार चल्ला. आज तुमी पळयला आसतलें, एक्चुअली हे कलियूग आसा आनी कलियुगाचो अंत एकामेकाक 1000 वर्सां आसा, पण ताजो अंत सुरू जाला ऑलरेडी. तुम्ही जर पळयशात जाल्यार एक 10 वर्सां पयलीं आनी आज आतां पळयात तुमी, एक कोण बायल मनीस पडटा या दादलो पडटा या कोण कोणाक मारता, 10 जाण उबे रावता आनी व्हिडिओ काडटा, पण एकटोय वचून ताका वाचयना. दीस इज नॉट अ ह्युमॅनिटी. ह्युमॅनिटी इज व्हेरी डिफरंट. कशें आसा, आमकां एक हुनीर सुद्दां जोल्लो मारतलो जाल्यार हात फाटी येता, कित्याक जीव न्ही तो, आनी मनीस मनशाक मारता. हें म्हाका कशेंच पटना. सो ही जी नेगेटिव्हिटी आहा पळय, ही आतां आमची अधोगतीक पावत आयल्या. आतां इल्ले इल्ले करून आमी येता जंय सोंपताले. तूं पळयता, वचत ते डेली पेपर तुमी ओपन करा, पयली पेज, 2 हांगा मेल्या, 1 हांगा मेला, हो एक्सिडेंटान गेला, हो हाका मारला, हाणें जीव दिला, हाणें हाका ढुकलून उडयला, हें सगळें चल्लां. दीज आर नॉट गूड सायन्स. थोडेच मनीस श्रीमंत जाले आनी थोडेच मनीस व्हडले जाले म्हणजे देश सुदारलो न्ही. तूं म्हाका जर विचारशीत न्ही, कित्याक हांव आज पळयता, आज हांवेंच 24 लोकांक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. हांव आज सुद्दां बाजार बी करता पळय, हांव त्या जाणट्यातल्या जाणट्या कडेन वचून हांव नुस्तें घेता, व्हेजिटेबल्स घेता. हांव होलसेल वचून थंय घेना, सवाय मेळटा म्हणून. कळ्ळें तुका? कित्याक तांचें पोट कोण भरतलो? सारकें. सो तुमी म्हणटा की फक्त डेव्हलपमेंटाची व्याख्या ही कशी थारवप? पळय, हांवें आज तुमकां एक सांगता, म्हजे कडेन कांयच नाशिल्लें लायफान. हांवें झुरोंतल्यान हे दीप ज्योती बांदून दाखयल्या. आज म्हज्या बिल्डिंगेक 10 वर्सां 6 म्हयने जाल्या. हांवें कशें मेंटेनन्स केला तें पळय. आनी हांवें मेंटेनन्स कशा तरेन केला की म्हज्या शेजाऱ्याकूय त्रास ना, म्हज्या समोर ज्यो गाडयो वता कोण वता ताकाय त्रास ना, म्हजें स्वताचें पार्किंग आसा तें हांव मेंटेन करता टायम टू टायम सगळें, इन्क्लुडींग फुडें जर ड्रेनेजान जर हें पडलां जाल्यार हांव तो काडटा, कित्याक म्हजी ड्युटी ती एज अ सिटीजन. पण आजकाल कितें जालां न्ही,
तें हांव तुमकां मागीर परत उलयता. सर आयचे यूथ कशें पळयता तुमी? खंयच्या आहारी गेल्या फक्त गव्हर्नमेंट ना. जॉब एक आमकां दिसता. एक सरळ सांगता, रेस्टॉरंटां ओपन करप, पबां ओपन करप इज नॉट द संस्कृती. पूण खंयच्यो शाळा ओपन करप, शाळाचो डेव्हलपमेंट. आतां कालूच हांव जी एस आमोणकर विद्या मंदिरान आशिल्लो, म्हाका उलोवपाक, हांव इंडिया भर उलोवपाक वता, बरोबर. सबंद इंडिया बरोबर टॉक दिवपाक वता हांव. पण हांव पॉलिसीचेर उलयना, पण हांव ह्युमॅनिटीचेर उलयता. आपल्या आवय बापायक मानप, आपल्या आवय बापायची सेवा करप, आपल्या घरच्यांक पळोवप, शेजाऱ्यांक पळोवप, आपल्या बऱ्या मागत्यांक पळोवप. आनी आजकाल जर तूं जर पळयशीत न्ही, भुरगे पळय, जाणटो म्हणून पळयना, आवय म्हणून पळयना, चली मनीस म्हणून पळयना, गर्र करून हात उबारता, डायरेक्ट हात उबारता. हात उबारप म्हणजे सोल्युशन? इज नॉट अ सोल्युशन. ताका बाबा कितें जालां हें सॉल्व करप इज द सोल्युशन न्ही. एकामेकाक हेल्प करूंक जाय. आमी मारून जाता कामां ना न्ही. पण तुमी वचत थंय पळया न्ही, गाडयो चलयतना पळया, खंयचोच तुका सी गव्हर्मेंट म्हणून गव्हर्मेंट कितें म्हणून करतलो म्हाका सांग पळया. पुलीस आसा, पुलिशेक कोण भियेता? भियेना पुलिशेक. कारण कित्याक तर ह्या भुरग्यांक एक्चुली हे मरे सगळे मरे स्कुलान शिकयलें वता, पण प्रॅक्टीस केली वचना. कित्याक जाता आज न्यू जनरेशन फुडें सरता, कळ्ळें, जे मोबायलार आसता. हांव बायल मनशेक पळयता, चलये मनशेक पळयता, हांव दादल्यांक पळयता, मोबायल लायता एका कानाक, एक कानाक हात धरता आनी स्कुटर चलयता, आनी भलत्या बाबड्या जाणट्याक जितोच मारून उडयता. इज इट अ डेव्हलपमेंट? इज इट अ पॉझिटिव्हिटी? सो हें मनशान आपल्या भितर हें करपाक जाय, बदल करपाक जाय. सी बऱ्या खातीर तुवें बदलूंक जाय आनी जाता तितलो तुवें डावन द अर्थ रावपाक जाय. तुम्ही आमच्या अवती भोवती पळया कितली झाडां आसात, तांकां जेन्ना फ्रुट्स लागता पळय, तांच्यो फांतयो आसा पळय, त्यो जमनीक झुकता. आनी मनीस हो एकूच प्राणी आसा पळय, मातशी स्कूटर गाडी घेतली की ताका दिसता आपणें स्वर्गाक हात तेकयलो म्हणून. सो दीज आर ऑल कॉस्मेटिक्स. कॉस्मेटीक हें सगळें, गाडी, घर, बंगलो. घरान जर तुका शांती ना जाल्यार कसलें घर तें? कळ्ळें तुका? व्हडली गाडी घेवन भोवलो म्हणून जायना. आज कोणूय गाडयो घेवन भोंवता, काय अर्थ ना. लोनाकूय गाडयो मेळटा. हें आसपाक जाय, सूख शांती समाधान. एब्सोल्युटली. सॅटिस्फॅक्शन आनी कशें आसूंक जाय, हॅपी आसूंक जाय. आनी हें करप ना, द्वेश करप ना कोणाचोय. म्हाका खबर आसा, हांव जेन्ना आतां वयर सरलो पळय, खूब लोकांनी म्हजो द्वेश केल्लो आसा. तांच्यांनी फेस केला. हय, हांवें फेस केलो. तर म्हज्या कृतींतल्यान पॉलिसी बंद केल्ल्यो आसा द्वेशान. म्हाका एरोगंटली उलयल्लो आसा, पण हांवें जाता तितले पाशियेंस काडून हांव खूब जाणां कडल्यान शिकलां. हांव मनोहर पर्रीकारा कडल्यान कितल्यो गजाली शिकलां त्या मनशा कडल्यान. उलोवया फुडें. तो एक वेगळो अध्याय जातलो तुमच्या कडल्यान आयकप. म्हणजे तुमी आनी तांणी जो टायम स्पेंड केला, खूब लागींच्यान तुमी तेंचे 7 वर्सां पासून, एज 7 पासून लास्ट डे पर्यंत तुमी वांगडा आशिल्ले. बरोबर आशिल्ले. मिस करता तेंकां? ऑलवेज प्रत्येक गोष्टीक मिस करता. ही वॉज कित्याक हांव तेजे कडेन सदांच न्ही, म्हाका आनी एक गूण आसा, हांव खंयची गोष्ट शेअरिंग करता. हांव तुका सुद्दां पळय कितल्या फावटी फोन करता एज अ फ्रेंड म्हणून. शेअरिंग करचें मनशान मागीर कितें जाता न्ही, राग रंक सगळो वता. शेअरिंग करूंक जाय. मायंड क्लियर जाता आनी दुसरोय तुका सपोर्ट दिता, दुसरोय तुका मॉरल सपोर्ट दिता. घरा कडेन बायले कडेन उलोवचें, आवय बापा कडेन उलोवचें, भुरग्यां कडेन उलोवचें, स्टाफा कडेन उलोवचें, शेजाऱ्या कडेन उलोवचें. उलयलें म्हणून कोण तुजें फॉर्च्यून व्हरूंक शकना. सो तुमी असो तुमचो थॉट शेअर करतात? हय, हांव सदांच हांव उलयत रावता. हांव आज काल लातूर आनी औरंगाबाद गेल्लो स्पिचाक. म्हाका मेळपाक बिझनस करून 1350 लोक क्वॉलिफाय जाल्ले म्हाका मेळपाक. हांव कितें शाहरुख खान? हांव शाहरुख खानूय न्ही, हांव एक्टरूय न्ही, बट हांव LICच्या प्रोफेशनान एक्टर. बट तुमी सारकें मेंटेन केला तुमकां. तेचे कितें हे गमक कितें सारकें तुमी कशें आसा? पूण जाल्लेलो जावपाचें एक्टर तुमचे कडेन ते आसा, फेसिंग आसा, तुमचे कडेन ते स्टायल आसा, ऑरा आसा. एक मिनिट, बरोच दिसलो म्हणून एक्टर जायना. मनशाचे गुण बरे आसपाक जाय, मनशाची वाचा बरी आसपाक जाय, मनशाचे आयकप बरें आसपाक जाय, विचार बरे आनी मनशाचे विचार बरे आसता. आनी ते विचार न्ही कशें आसा पळय, तुका एक सदां सांगता, मनीस एक्टर केन्ना जाता ना, ताणें सोसायटीक परत दिवंक जाय. बरे तुवें गठ्ठे करून दवरले, मेलो गेलो, कोण विचारता तुज्या गठ्ठ्यांक? मागीर भुरगे तुजे ते सगळे गठ्ठ्याचे गठ्ठे करतात, गट्टण करतात. सारको शब्द वापरलो. सर, आमी आतां तुमच्या ऑफिसान या, एंट्रन्सा कडेन स्टार्ट केले. तुमची बरी बिल्डींग आसा, तुमी जे सांगता ती बरी मेंटेन केल्या. तुमच्या ऑफिसान या, थंय आमी फुडलो आमी भासाभास करया. 100%.
तुमी वदळ सांगताले की युथा बद्दल आमी उलयले, आयज कितें चल्लां, डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें, डेव्हलपमेंटाची व्याख्या तुमी सांगली. तुमी आतां सध्या म्हापसा आसतात. म्हापसा सध्या कशें चल्लां वातावरण? हांव म्हाका पॉलिटिक्साचेर उलोवपाचें ना. एका टायमार तुवें म्हणलां तशें हांव ताजेरूय फोकस करतां. म्हाका दिसतालें की हांवें म्हापशान रावचें म्हणून हांव फ्युचर लिडर म्हणून. कित्याक आतां बऱ्या लोकांनी येवकूच जाय फुडें, ओके. आनी बरे लोकांनी आयल्या म्हणजे अशें न्ही की पयलींचे बरे ना, बरे लोक आसा. पण कितें जाता, बरो मनीस कोण आसता जो स्वता कांय दवरिना, जो लोकांचो उद्धार करता. देव रामान सुद्दां ते शिलेचो उद्धार केलो. तें बरयल्लें आशिल्लें विधिलिखीत. तो येवन थंय बसतलो आनी तिजो उद्धार जातलो. तशी शबरीची बोर आसा पळय ती कशी चाखून तिणें रामांक खावयली येद्या व्हडल्या देवाक, जातून भितर ताणें केन्नाच म्हणलें ना की हें उश्ट्याचें तुवें म्हाका दिलां म्हणून. तर ती भावना आनी तें प्रेम आसा. आजकाल तूं अरावंड जर पळयशीत न्ही, आजकाल न्ही सगळें कमर्शियलायझेशन जालां. प्रत्येक मनीस धडपडटा व्हडलो जावपाक. कसो व्हडलो जावपाक? शिक्षणान न्ही, लोकांक हेल्प करपाक न्ही, तर पयशांनी व्हडलो जावपाक धडपडटा. जाता तितलो फास्ट. आवय बापूय सुद्दां भुरग्यांक अशे गूण दितात घरांतल्यान आनी हातून की भुरगो म्हजो जोडले म्हणजे सगळें न्ही, एवरीथींग इज मनी. हांवें आतां पळयलां खूब पयशे जोडले, कळ्ळें. लोक थोडे म्हाका लोक करोडपती म्हणटात, कित्याक म्हणजे प्रोफेशनान ते LICन करोडपती जालो अशें आसा न्ही. पण तुका एक सांगपाची गोश्ट म्हणजे आज हांव अवती भोंवती वता, कित्याक हांव सारस्वत विद्यालयाचेर पयलो वायस चेअरमॅन आशिल्लो 2010 ते 16. परिकारानूच म्हाका हाडलेलो स्कुलाचें काम करतलो रे काय म्हणून एज अ सोशल वर्क. आनी हांव थंय भितर सरलो. थंय हांव शिकलो. थंय कितले हजारांनी भुरगे म्हाका वळखता. आतां हांव परत आयिल्लो आसा आनी हांव आतां मॅनेजर आसा वालावलकर कॉलेजीचो. पण म्हजे इतले शेड्यूल टायट आसता, तातूंत सुद्दां हांव एवरी अल्टरनेट डे थंय वचून बारीक बारीक प्रॉब्लम बरें सगळें डेव्हलप करप, भुरग्यां खातीर, टिचरां खातीर, सगळें. आनी कितें आसता न्ही, हो संवसारांत कशें आसा, हांव सांगूंक सोदतां सगळ्यांक, तूं स्वता बरो हें सगळें जग तुजे बरोबर आसता. म्हाका मदीं मदीं एकदां अशें थोडे मनीस मेळटा न्ही, मेळटा म्हणजे कितें आसता पळय, मनशाचो जो स्वभाव आसा पळय तो तूं आनी हांव चेंज करूं शकना. तो जन्मजात घेवन येता आनी ताका मागीर घरा कडल्यान मित्रा बरोबर खतपणी पडटा. तो वायट कितें दिसता आजकाल भुरगीं पळय जाणट्यांक केअर करिना, आवय बापायक केअर करिना, आजो आजयेक केअर करिना. सरळ सांगता, कितलोय शिकू तो, जितलो चड शिकला पळय तितलो तो डिसरिस्पेक्ट करता लोकांक. कित्याक ताका दिसता कितें आपल्याक सगळें येता म्हणून. मनशाक मर पर्यंत सुद्दां खूब गोश्टी खबर नासता. हे हांवें म्हज्या लायफान पळयलां. हांव आज जग भोंविल्लो. हांव आतां 23 कंट्रीज आय हॅड बीन. कळ्ळें. अमेरिकेकूच वता हांव 22 फावटी पावलो. कोणा खातीर पावलो? लोकां खातीर पावलो. LIC ऑफ इंडिया सारकी येदी व्हडली म्हजी जी आवय आसा पळय तिच्या खातीर हांव आज अमेरिकेक पावलो, कॅनडा पावलो. सो अमेरिकेक वचप या कॅनडा वचप हे मनशाचें ध्येय आसूंक उपकारना. मनशाचें ध्येय आसूंक जाय आपूण शिकतलो, भायर वचून शिकून येतलो आनी तें नॉलेज ना, तें नॉलेज आपूण आपल्या कंट्री खातीर वापरतलो. आमचें कितें जालां जाणा, हांव सरळ उलयतां आज ह्या माध्यमांतून लोकां कडेन. आमकां न्ही आमच्या देशान खूब फ्रिडम दिलां, खूब चडूच फ्रिडम दिलें आमकां. कळ्ळें तुका. भारत देश हो असो आसा न्ही, आतां हांव लेह लडाख वचून आयलो, हांव काश्मीर वचून आयले. काश्मीरचे लोक हांवें पळयले तुका जीव घालता. आतां आमी काश्मीर कितें धरता की थंय मिलिटंट येता आनी मारता. काश्मीर गेलो तूं मरतलो हा म्हणटा. कितले लोक काश्मीराक वचून आयले, कित्याक म्हणून ना तर एक इन्सिडन्स घडटा. लेह लडाख वचून आयलो. जी सुंदरकाय आमच्या देशान आहा न्ही ती जगभर खंयच ना. कळ्ळें तुका. थंय न्ही अब्रॉड हांवें पळयलां पयशान उठचें पडटा, पयशान बचचें पडटा. आमच्या इंडियेन कितल्योश्योच गोश्टी गव्हर्मेंटान फ्री दवरल्या, कितल्योश्योच. आज हांव काश्मीराक गेल्लो, लेह लडाख गेल्लो पळय, थंय केदो व्हडलो कितलो किलोमिटरचो एअर कंडिशन बोगदो सुरू केला प्रायम मिनिस्टरान. टनल न्ही जालो रेडी. म्हाका नशिबान हांव वचून आयला पळय. हय. सो तें आमच्या प्रायम मिनिस्टरान केलां. आतां प्रायम मिनिस्टर खंयच्या पक्षाचो इममटेरियल, पण जो प्रायम मिनिस्टर लोकांनी निवडून दिला आनी जो त्या खुर्चेर बसला पळय त्या खुर्चेक मान दिवपाचो हो आमचो रायट आसा. आज आमच्या गोंयांत सुद्दां जो चीफ मिनिस्टर आहा, ह्या पयलीं मनोहर पर्रीकार आशिल्लो चीफ मिनिस्टर, ताका सुद्दां आमी इनडायरेक्टली सगळ्यांनी सपोर्ट करूंक जाय. चीफ मिनिस्टर या आमदार सगळ्योच गोश्टी करूं शकना. प्रत्येक जर नागरिकान आपलें काम सारकें केलें
तुम्ही पळया न्ही चलताना पिझ्झा खाता आनी काडटा आनी भायर उडयता. आवय बापूय भायर उडयता आनी भुरगीं पळयत रावता. हांव पळयता न्ही कितलें. म्हणून हेच आमची संस्कृती, हेच आमचें शिक्षण. सो आमी प्रत्येकानी जर तो डस्टबीन असो भायर उडोवंक ना न्ही जाल्यार म्युन्सिपाल्टीक बाबडेक या प्रायम मिनिस्टराक झाडो हातान घेवन दाखोवपाची गरजूच नाशिल्ली न्ही. सो लोकांक अवेअरनेस कितलें करून सुद्दां लोक तेच परत करता. सो तुम्ही म्हणटा की सगळ्योच गजाली सरकार तुमकां करून दिवंक शकना. कशें दितल्यो? थोडे आपुणूय आपल्या सरकार म्हणजे कोण लास्टाक? तुका प्रत्येक कडेन वचूंक जमना म्हणून तूं कितें करता, एक प्रतिनिधी निवडून दिता. हांव सरळ सांगता, बरोबर. MLA या MP म्हणजे नॉट एव्हरीथिंग. ही हॅज बीन इलेक्टेड बाय द पीपल फॉर द पीपल. पण कशें जाता आमच्या हातून, हांव मुद्दम म्हणजे नोट करता, कावन्सिलर म्हणून तो निवडून आयलो या पंच म्हणून निवडून आयलो, ताका दिसता आपूण कितें तरी वेगळो. ताका दिसता आता फुडलो आता आमदार जावचो. ते सोड, ते एस्पिरेशन सगळ्याकूच आसता. आसचें, प्रत्येकाक आसचें एस्पिरेशन. सो हे सगळ्यांचे कॅबिन. हे म्हणजे कॅबिन, हे म्हणजे सगळे अचिव्हमेंटाचे बी हे सगळे हय एवरीथिंग. आणि सर तुम्ही डेली पूजा हय डेली येता, पुजा केली की ना ऑफिसान? हय ऑफिसान पुजा केली. सो कितें मागता देवाकडे? देवा कडेन ना हांव सदांच देवा कडेन कितें मागता, आरोग्य आयुश्य सगळ्या फॅमिलींक, सगळ्या लोकांक म्हज्या, सगळ्या क्लायंटांक म्हज्या, आनी म्हज्या देशाचो उद्धार जावचो आनी सगळें बरें जावचें. हे सगळे सण बीण कित्याक केल्या, सगळे बरें जावचे, आमी बरोबर एकामेकाक रावचे म्हूण हें सगळें केलां. कित्याक हांवें न्ही म्हजो आउटलुकूच बदललो. म्हाका आतां कितेंच फरक पडना. म्हाका खंय पॉलिटिशियन कोण येता म्हाका आतां वचपाक आवडना. हांव सरळ सांगता, आय डोंट लायक टू बी पार्ट ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी ऑर एनी पॉलिटिकल इव्हेंट. म्हाका आतां इंट्रस्ट ना भितर, कळ्ळें न्ही. लास्टाक कितें आसा, लोक सी बरें ह्याच पॉयंटाचेर हांव तुमकां विचारता. तुम्ही ओदळ म्हाका सांगलें की बरे लोक राजकारणात येवपाक जाय आणि तुमची एक वेळा आसली इच्छा की येवचें म्हणून. बट आता तुम्ही अशा पॉयंटार पावलो की आपल्याक राजकारणूय नाका, कोण राजकारणी नाका. कशें आपणें म्हाका सगळ्यान पयलीं खूब, हांव तातूंतच एक्चुअली खूब इनवॉल्व जाल्लो. आनी अजूनय लोक म्हाका नुस्त्याच्या बाजारान म्हणटा, प्रदीप बाब 2027 तरी आसा मरे तूं. पण ते म्हणटा हें तांचें मोठेपण. पण प्रत्येक मनीस जर आमदार जालो जाल्यार एकाच कॉन्स्टिट्युएन्सीन 1000 आमदार आसतले. आमदार जालो म्हणजे सगळें जायना. आमदार नासतानाय कितल्यो गोश्टी करूं शकता. हांव आज सारस्वताच्या थ्रू करता. हांव आज आनंद निकेतन स्कूल आसा, या तूं आमचे ओल्ड एज होम आसा. आनी एक सांगता, आजकाल कितें परिस्थिती जाल्या आनी हे कोविड आयिल्ल्याक चड जालें, प्रत्येक गोश्टीचो लोक फोटो काडून घालता, प्रत्येक गोश्टीचो लोक व्हिडिओ करता आनी तो फेसबुकार घालता की हांव हें करता म्हणून. दॅट इज नॉट अ सोशल वर्क. मार्केटिंग नो, दॅट इज नॉट अ सोशल वर्क एट ऑल. खंयचेंय तुवें कार्य करचें ताचो फोटो काडची न्ही, कळ्ळें. आतां एक इन्स्टिट्युशनाचो, भुरग्याचो, कळ्ळें. कितें अचिव्हमेंट आसा तुम्ही पळया न्ही, आजकाल न्यूज पेपर ओपन करून पळया कितें तुमकां कोण वाचता. न्यूज पेपर सुद्दां वाचप खूब लोकांचें कमी जाला. न्यूजा बद्दल कितें व्यू तुमचो? न्ही न्यूज बरे येता पळय. ना सी म्हाका रायट ना जर्नलिझमाचेर उलोवपाक, आनी हांव तितलो तज्ञूय ना जर्नल उलोवपाक. पण कितलेशेच म्हजे बरे मागते आसा, जे रिपोर्टर्स आसा. आतां तूं म्हण लेटस्ट म्हजो हाजे पयलींचे आसा. कितलेशेच आमचो मिशाळ बरयतालो, आमचो राठवड सर बरयतालो, अशे खूब जाण अशे देर आर हे ते बरयताले पळय आनी आतां बरयता ते पळय, पयलींचे आनी आतांचे देर इज अ फरक आसा, डिफरन्स जाणवता. हांव कितें म्हणटा, हांव जेन्ना सकाळचो उठ्ठा पळय, हांव देवाचें करून येवन च्या घेवंक जर बसता जाल्यार हांव जेन्ना न्यूज पेपर समोर दवरता जाल्यार म्हाका पयलें कितें दिसता, हांगा बॉम्ब, हांगा रेप, हांगा मॉलेस्टेशन, हांगा हाणें हाका धुकलून उडयलो, हाणें हाका मारलो. पळया तुमी फर्स्ट पेजीचेर. सो म्हजो दीस हांव नेगेटिविटीन कित्याक सुरू करूं? पॉझिटिव्ह जाय न्ही लायफान, सगळें बरें बरें जावंक जाय. बरें कोणें अचीव केला तें घाला न्ही, कोणें अचीव केला, भुरग्यान अचीव केला. की न्यूज पेपरांनी सुद्धा तो एक भान दवरपा जाय, जे जर्नलिझम सेक्टरान न्ही बरें बरें बरोवंक जाय. तो नेगेटिव्ह दाखोवप ना. पळय तूं ब्रेकिंग न्यूज म्हणून कितें येता, ज्यो अश्यो गोश्टी घडटा त्योच ब्रेकिंग न्यूज म्हणून येता. हांव कितें म्हणटा, खंयच्या आमदारांनी या खंयच्याय कावन्सिलरांनी या चीफ मिनिस्टरान कितल्योश्योच बऱ्यो गोश्टी करता, त्यो समाजान चडश्यो येत ना, येनात चडश्यो. कितल्यो बऱ्यो गोश्टी करता. आतां आमचो म्हापसा पणजी जाता पळय, इज इट नॉट अ डेव्हलपमेंट?
इट इज रिक्वायर्ड, इट इज अ बिग डेव्हलपमेंट. त्याच्या खातीर खूप फरक पडटलो गोंयान. विदीन नो टायम तूं पावतलो, तितले टायर तुजे कमी घालता, तितले तुजे पेट्रोल कमी खर्च जातले, कित्याक एका स्पिडीन तूं वतलो न्ही. कितें जालां न्ही, एक सरळ सांगता, आमी गाडी चलयता, आज न्ही कोणूय कोणाक भियना, भंय गेला मनशाचो. हांवें अमेरिकेक आतां आमी 14 दीस आशिल्ले, हांव आनी म्हजो चलो फॉर MDRT मिटाक गेल्ले. हांव 14 दिसान हांवें एकूय पुलीस पळोवंक ना रस्त्यार. आनी हें नोट करता असल्यो गोश्टी, हांव शिकता वचून थंय. प्रत्येक गोश्टीक तुमकां थंय पुलीस कित्याक जाय? तुमी जर डिसिप्लिनान सगळें केलें, सिग्नल कोणाक घाला. हांव तुका सांगता, आमचे बरे मागते म्हापशान सुद्दां कितले जाणटे हे बायलां मोबायलार घेवन नो एंट्रींतल्यान येवन खंयचे खंयी वता. नो एंट्रींतल्यान, बरे नो एंट्रींतल्यान येवन लोक मेल्ले आसा, लोक एक्सिडेंट जावन मेल्ले आसा नो एंट्रींतल्यान, तरी आमी कशेंच सुदरना. कित्याक न्ही, समाजान जर बदल करतलो न्ही जाल्यार मेन म्हणजे मनशाची जी मायंडसेट आहा पळय ताजी डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. बट हें कोण शिक्षण दितलो? हें शिक्षण तुका एक्चुअली एड्युकेशन आमी नाका ते करतात, तेचेर कोट्यांनी रुपया मोडटात, बट हें बेजीक शिक्षण कोण दितलो आनी कोण घेतलो? ना शिक्षण एक म्हणजे न्ही, भुरगो तुका आवयच्या पोटानूच सगळे शिकून येना, पण आवय बापायचो जो एक गुण आसा पळय ते घेवन तो भायर सरता. आनी मागीर न्ही ताका खत पाणी घालता आवय बापूय पयले, दुसरे खत पाणी घालता टिचर्स, समाज म्हणया ना टीचर तर सुरवात न्ही, नर्सरी पासून तो स्कुलाक वता, कितें कळटा ताका, पण तो कृष्ण करप काय नरकासूर करप हें आपल्याचेर डिपेंड आसता. हांव तुका म्हाका सांगपाक वायट दिसता, आयचे नवे जनरेशन हांव पळयतां, हांव आमच्याय घरा कडेन झेवियर कॉलेजच्या कुशीक घेवन भुरगे उबे रावतात, अक्षरशा पोजड्यो गाळी घालून एकामेका कडेन उलयतात, संभाशण तांचें गाळी घालून संभाशण. हांव हांगा थंय सोसायटीन पळयतां, आनी कशे बरे बरे भुरगे हातान भांगराचे कडे आसता, बुलेट आसता, या तो जागुआर घेवन येता, आनी ही भाशा कोण आवय बापूय केन्नाच ही भाशा शिकोवचो ना, टिचरूय शिकोवचे ना. म्हणटकूच ही विकृती समाजांसून येता. म्हाका अशें दिसता, म्हणजे म्हाका खूब वायट दिसता की नवे जनरेशन बिगडूंक लागला, नवे जनरेशनाची सामकी वाट लागल्या, आनी हाका जबाबदार आवय बापूय आसा. हांव पळयता आमच्या स्कुलान टिफीन दिवपाचें सोडून ताका 50 रुपया दिता. कितल्या फाटी आमी PTA AGMांक सांगता कितले, हांव तर उलयत आसता, अवेरनेस चालू आसता, अवेरनेस सामकें चालू आसता. आमकां भुरगीं जावंक ना, म्हज्या भुरग्यांनी टिफीन व्हरूं ना, म्हज्या फ्रेंडाच्या भुरग्यांनी टिफीन व्हरूं ना, सगळे आज खंय पावले, इंजिनियर जाले, IIT जाले, हे जाले, दोतोर जाले. आनी एक लक्षांत दवरा, आनी एक सांगता, आय मे बी BCom, somebody may be doctor, somebody may be engineer, somebody may be chartered accountant, पण लास्टाक न्ही समाजान ह्या लोकांनी इन्वॉल्व जावन जर सगळ्यांचे बरे बरे जाले न्ही, हॅव आनी हॅव नॉट्स म्हणून आसता. बरें, हो एक बरो मुद्दो तुमी काडलो. आयज तुमी LIC टॉप एज, म्हणजे तुमी आयज नांव केलां कश्ट करून स्वताचे मेहनतीन, आयज तुमी हो सेन्स दवरून आसात की बाबा आपल्याक सोसायटी कडेन दिवपाक परत दिवपाक जाय. पूण हांवें अशे लोक पळयल्या जे दोतोर आसात, थोडे इंजिनियर आसात, कितलेशेच व्हडले व्हडले प्रोफेशनल आसात, पूण कांय लोकांक हें भान नासता की बाबा आपूण वयर सरलो, आपूण शिकलो, आपल्या आतां समाजा खातीर कितें देणे आसा ते दिवया. ना, हांव तुका एक सिंपल गजाल सांगता, मनीस जितलो ग्रो जाता पळय तितलो तो अधोगती कडेन वता. शिकलेलो मनीस सुद्दां न्ही, तूं पळय आनी वाच न्ही, तूं शिकलेलो सुद्दां मनीस न्ही, लक्ष्मी येवंक लागले, सगळे एक सांगता तुमकां सरळ, सगळ्यांनी सरस्वतीचे उपासक आसूंक जाय. परते जालां, लोक जाल्या लक्ष्मीचे उपासक. तूं सरस्वतीचो उपासक जा, लक्ष्मी फाटल्यान ऑटोमॅटीक येता. ओके, गरजे पुरती येताच, पण तिजो कसो आदर करप आनी तिजो कसो मान दवरप. इज मनी इज एवरीथिंग? मनी इज नॉट एवरीथिंग. मनी इज जस्ट इन्स्ट्रुमेंट फॉर द ट्रान्झॅक्शन्स. म्हाका केन्नाच कोणें विचारूंक ना कितले कोटी तुजे कडेन आसा रे काय म्हणून, पण म्हाका लोक विचारतना कशें विचारता, फॅमिली कशी आसा, भुरगे कशे आसा, भुरगे कितें करता, सून कितें करता, पापा कितें करता, कळ्ळें तुका, हे लोक म्हाका विचारता. केन्नाच आज पर्यंत कोण मेळ्ळो ना म्हाका. बरे लोक म्हणजे इतले एप्रिसिएशन करता. कित्याक एप्रिसिएशन करूंक जाय? बरो मनीस न्ही, बरो मनीस जावं. बरो म्हणजे कारण तुमी समाजा प्रती ती हे संवेदना बाळगून आसा. हांव आज पर्यंत रोटरीन प्रेसिडेंट जावंक ना, हांव सारस्वतानूय प्रेसिडेंट जावंक ना, आनी म्हाका आमदार जावपाची इच्छा ना, कावन्सिलरूय जावपाची इच्छा ना, कळ्ळें. पण हांव जे शिकतां
तें जर हांव फाल्यां आतां हांव आमोणकर स्कुलान गेल्लो या सारस्वतान हांव उलयलो या हांव पणजे म्हाका खंयचे ते आर्यन कॉलेजींनी आपयत आसता सगळे कडेन म्हाका. सो हांव समाजान जर ह्यो बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी जर दिवंक लागलो न्ही आनी थंय खंय तरी बारीक फरक पडलो न्ही म्हज्या लायफाचें सार्थक जालें. हो तुम्ही मापदंड दवरला तुमच्या यशाचो. सी पॉझिटिव्हिटी हॅज टू गो. लोक म्हाका म्हणटात सुद्दां प्रदीप तुका मेळ्ळो की आमकां बरें दिसता. म्हाकाय लोकांक मेळ्ळो की बरें दिसता. हांव लाखांनी लोकांक मेळटा. म्हजी कनेक्टिव्हिटी तुका अंदाज नासतलो. हांव दिसाक 150 ते 250 फोन करता. बरोबर कळ्ळें. पण हांव इतले प्लॅनिंग शिकला. हांव तुका एक सरळ सांगता, मनोहर पर्रीकरा सारकेलो मनीस ह्या संवसारांत परत जावप हें डिफिकल्ट. हांवें त्या मनशाक पळयला. रक्षा मंत्री जालो आनी मुख्यमंत्री आशिल्लो म्हणून न्ही, हांव ताका 7 वर्सां पासून मजा वळखता. बरें, त्याचेरूच आमी आतां उलोवया. मनोहर पर्रीकर आनी तुमचें नातें एक वेगळेंच आशिल्लें. ल्हानपणांत तुमी 7 वर्सां पासून वांगडा आसा. कुशीकूच घर न्ही. बरोबर. सो तुमी म्हणटा की असो मनीस परत जावचो ना, हें तुमची धारणा. धारणा म्हणजे कशें आसा पळय, हांवें ताची पॉझिटिव्हिटी पळयल्या, हांवें ताची एफिशियन्सी पळयल्या, हांवें ताची बुद्धी पळयल्या, हांवें ताची हेल्प करपाचो एक तळमळ पळयल्या. आनी आनी मनोहर पर्रीकराक पळोवन म्हाका सुद्दां कितें फरक पडला, सदांच तो देशाचें चिंत्तालो. तो म्हापशेचें चिंतनाशिल्लो, पणजेचें चिंतनाशिल्लो. आज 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 हांव कितल्या लोकांगेर पॉलिसीक वता, पीपल आर रिमेंबरींग दॅट मनोहर पर्रीकर शूड हॅव बीन फॉर मोर नंबर ऑफ इयर्स. कळ्ळें तुका. एक भंय सुद्दां आशिल्लो. एक भंय आसपाक जाय न्ही. भंय म्हणजे कितें. बरें, आतां हाजेर एक विचारता. विरोधक सुद्दां किंवा जनरल लोक म्हणटात की पयलीं पर्रीकर वेगळो आशिल्लो, मागीर पर्रीकरान खूब कॉम्प्रोमायज केलें पॉलिटिकल. पळय, हांव इतलो हुशार आनी तज्ञ ना की हांव ह्या गोश्टीचेर हायलायट करूं शकता. कित्याक म्हाका पॉलिटिकली व्हडलें ज्ञान कांय ना. आमी वाचक आनी केन्नाय तो म्हाका आमी जेन्ना धर्म. हांव तुमकां विचारता कित्याक तुमकांय तो बदल जाणवल्लो ना. म्हाका तरी केन्नाच ताणें जाणवूंक दिवं ना लास्ट पर्यंत. स्वभावान ना ना केन्नाच ना. फोन केलो की एक तर फोन घेतलो ना जाल्यार विदीन अर्दवरान तो फ्री जालो की तुका फोन येतालोच परत. हेंच हांव शिकलां. तूं म्हाका फोन करून पळय. हांव ताजे कडल्यान खूब बऱ्यो गोश्टी शिकलां. बरोवन धरप, बरोवन नोटींग करप. कितेंय सांगलें की तो नोटींग करतालो. तुका कळत नाशिल्लें तो नोट करतालो. सॅटर्डे 10 o'clock प्रदीप जोशी विल कम. कळ्ळें. म्हाका ताणें, हांव जेन्ना झिरो आशिल्लो न्ही, हांव कितें टॉप ऑफ द टेबल एजंट नाशिल्लो, इंडिया लेवलचो एजंट नाशिल्लो न्ही LICचो सुरवातीक. पण ताणें म्हाका सांगलें ह्या प्रोफेशनान. हांवें म्हणलें ना लोक धारना. हांव म्हणलो 4 गोश्टी कर. हार्डवर्क, सिन्सियरिटी, डिलिव्हरी आनी विश्वास. आज त्या 4 गोश्टीच्या आदाराचेर हांव तुज्या समोर बसलां. एज अ लास्ट 37 years आय एम नंबर 1 इन गोवा इन LIC. आनी डेडिकेशन. ताणें म्हाका सांगलें एक इन्स्टिट्यूशन. आज पर्यंत हांव 39 वर्सां जालीं LIC ऑफ इंडिया बरोबर आसात. म्हज्या बरोबरचे खूब लोक म्युच्युअल फंडान गेले, ह्या कंपनीन गेले, त्या कंपनीन गेले. पयशे मेळटा म्हणून कितेंय करूंक उपकारना. तुमच्या वांगडा आमी उलयले आनी आमी आमच्या व्ह्युअरांक एक मंत्र दिवंक ना किंवा एक मेसेज दिवंक ना अबावट सेव्हिंग, इन्व्हेस्टमेंट. जाल्यार ते तुमच्या प्रोफेशनान म्हाका दिसता एक अन्याय थारतलो. सो तुमच्या वांगडा उलयता आनी थोडे तरी त्या बाबतींत आमी लोकांक सांगपाकूच जाय. सादे सिंपल तुमी कितें मेसेज दितले की पयसो सेव करा कसो तरी. न्ही पळय, एक सांगता, तूं 10 रुपया जोडूं या तूं 10,000 जोडूं या तूं 10 लाख जोडूं, जो मनीस सगळें मेंटेन करता, म्हणजे एग शूड बी इन डिफरंट बास्केट. अंडी एकाच बरोबर घाली पडल्यार सगळीं फुट्टली. सो लास्टाक कितें आसा, तो गरीब आसूं या तो श्रीमंत आसूं, जो सेव्हिंग करता पळय तो फायनान्शियली सावंड जाता. आज जी तुका म्हणजे बिल्डींग दिसता पळय ती कितें लोन घेवन बांदूंक ना. हांव इल्ले इल्ले सेव्हिंग करीत करीत गेलो आनी त्या प्रमाणे ही बिल्डींग जाली. आज घर जालें, पणजे ऑफिस जालें. कळ्ळें तुका. एसेट क्रिएट जालें. पण हाच्या पलीकडे म्हाका ते इंट्रस्ट ना. म्हज्यान आनी बिल्डींग बांदूं येता आशिल्ल्यो, म्हज्यान आनी म्हाका इंट्रस्ट ना. म्हाका कितले ऑफर आयिल्ले की तूं आमकां पार्टनर म्हणून जॉयन जा या तूं स्लिपींग पार्टनर जा. I am not interested in any those type of offers. I am independent, one as a Pradeep Joshi, insurance advisor of LIC of India, and I will die like that way only. कित्याक आज हांवें एक आज ऑल इंडिया हांवें एक मेसेज दिल्लो आसा इनडायरेक्टली की एका संस्थे बरोबर रावन तूं खंयच्या लेवलाक वचूं शकता. आज एक म्हापशान रावन हांव 22 फावटी अमेरिकेक वचून येता. कोणाचें तरी ध्येय आसता की अमेरिकेक आपणे मरच्या पयलीं वचचें म्हणून एकदा हांव 22 फावटी येता. म्हाका 30 वर्सांची आतां आनी 10 वर्सांची म्हजी फॅमिली आहा. चलोय म्हजो आतां 2दा आयला. तोय इन्शुरन्स एडवायझर जाला, वेदांग जोशी. कळ्ळें. व्हडलो म्हण म्हजो प्रतीक जोशी, मेकॅनिकल इंजिनियर.
कळ्ळें. पण कितें आसा, वी लिव लायक अ फॅमिली. वी आर फॅमिली, वी लिव. हांव चडशा घराच कडेन आसता. कळ्ळें. शेनवार आयतार तर हांव घराच आसता. कळ्ळें तुका. सो हांव भुरग्यांकूय मॉनिटर करता, तांकां सांगीत रावता. म्हजो मॅसेजूय लोकांक हांव एक सांगता, तुमी सेव्हिंग करा, पण पोट मारून सेव्हिंग करूं नाका. पोट मारून सेव्हिंग करूं नाका. फुडें बरें जातलें म्हणून आज उपाशी रावन सेव्हिंग करूं नाका. येस, तातले ₹1 सेव्ह करा. ते मागीर तुमी खंयी करा, दॅट इज युअर चॉयस. पण आज म्हजे कडेन असे लोक, असे क्लायंट आसा ते सामके गरीब आशिल्ले, तेन्ना तांच्यांनी पॉलिसी केल्ल्यो. आज ते व्हडले जाले, ताज्या बरोबर तांचे सेव्हिंगूय वाडले. आज तांचे कडेन कितल्योश्योच मॅच्युरिटी येता. त्या पयशांनी ताणें चलयांक लग्न केलीं, तांच्यांनी भुरग्यांक शिकयले LICच्या पयशां. म्हाका याद आसा, मनोहरन दोगूय भुरगे जेन्ना अमेरिकेक सुद्दां गेल्ले पळय, तेन्ना तांकां एड्युकेशन लोन घेतलेलो आनी तेन्ना पॉलिसी बँकेन दवरलेल्यो, म्हाका याद आसा. हय. आनी ताणें भुरग्यांक जबाबदारी दिवन ते सोडयल्ल्यो. शिका तुमी, जोडा आनी हें करा. हें ताजे कडल्यान हांव शिकून हांवें खूब क्लायंटांक हें वापरलें. तातूंत कितलोसोच म्हाका सक्सेस आयलो. कळ्ळें तुका. सेव्हिंग करून करून मनीस ग्रो जाता. कळ्ळें. पण आनी एक लक्षांत दवर, हांव 70-80 वर्सांचेर झरून मोडून व्हडली संपत्ती करून दवरतलो, कांय अर्थ ना. भोगूंक जाय न्ही. अरे तूं जेन्ना चलूं शकता, तूं भोगूं शकता, धांवूं शकता, तेन्नाच तुवें भायर सरूंक जाय ना. हांव 65 नंतर अमेरिकेक वतलो, तुका चलपाक जावं नाका, तुका उबो रावपाक जावं नाका. देड वर एकदां आनी उबें रावचें पडटा. कळ्ळें तुका. सो हो संवसार कसो आसा, हांव खरें सांगता, म्हाका अभिमान आसा की हांव भारत देशांत म्हजो जल्म जाला. म्हाका अभिमान आसा हांव गोवा परशुराम भुमीन आसा. म्हाका आनी अभिमान आसा की हांव म्हापशेकार. कित्याक आज म्हापसा मार्केट आनी म्हापसा म्हणटा पळय, हे सबंद गोंयभर, सबंद इंडियाभर फेमस आसा. जे ट्युरिस्ट सुद्दां येता ते म्हापसा बाजाराक शुक्रारा येता. आज शुक्रार आसा. कळ्ळें. सो हांवें तुमकां कित्याक सांगता, म्हजी तळमळ कितें आसा, म्हाका खंय कितें अन्याय जालो की वायट दिसता. हांव पब्लिकान चड फुडें येना, तूं म्हणजे कांयच पळोवचो ना. बेसिकली हांव फेसबुकार सुद्दां कितें अचीव केला ते घालता, बाकीचे घालपाक म्हाका रायट ना. आनी म्हज्यान ते नाका जाल्ले व्हिडियोज बी म्हाका घालूंक येना. म्हजो सो तुम्ही एक चॅप्टर क्लोज केला की तुम्ही राजकारणात आनी इंटरेस्टेड ना, मरसर ना. आमची इंटरव्यू पण कोणूय म्हणपाक शकता, अरे आताच इंटरव्यू कित्याक केली, 27 लागीं पावले, प्रदीप सर पॉलिटिक्सान येवंक सोदता. म्हाका फुकट सुद्दां पॉलिटिक्स नाका. अँड आय एम फार अवे फ्रॉम ऑल अदर पॉलिटिक्स अँड पॉलिटिकल पीपल. बट दे आर नायस पीपल ऑल्सो. देर आर गुड पीपल ऑल्सो न्ही. हांव दोतोर प्रमोद सावंताक कितले फाटी फोन करता. म्हजें म्हण काम आतां कांयच नासता. म्हजी कामां तशी खंयच्याच पॉलिटिशियना कडेन म्हजी कामां कांयच ना. आनी नॉर्मल जे मनीस आसता पळय, नॉर्मल मनीस, हांची कामां कांयच नासता बेसिकली. ती फक्त ऑफिसांनीच आसता बारीक बारीक, राजकारण्यां कडेन व्हडली नासता. तुवें म्हाका पयलीं एक एग्जाम्पल सांगिल्लें, ती जाणटी बायल कितल्या फाटी येवन गेली. अशा मनशांक आमी हेल्प करूंक जाय. अशा मनशांक कावन्सिलरांनी हेल्प करूंक जाय. कावन्सिलर म्हणून सुद्दां लोक निवडून कित्याक दिता, तांकां जमना. सी यू आर अ रिप्रेझेंटेटिव्ह, पण ताचें भलतेंच जाता. मागीर ताका दिसता की म्हज्या सारको कोण ना ह्या संवसारांत. अशे आमी कितले लोक पळयले न्ही. ह्या म्हज्या आतां म्हाका 59 वर्सां आतां जातली, 59. खूब गोश्टी हांवें पळयल्यो. कितलेशेच MLA पळयले, कितलेशेच कावन्सिलर पळयले. आनी लास्टाक कितें आहा, समाज सुदारतलो जाल्यार हे लोक जाय, पण ह्या लोकांनी पॉझिटिव्हली, ह्या लोकांनी तो सुदारपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय, तो आनी बिगडोवपा जायना. हांव तुका एक सादी गजाल सांगता. परत म्हापसा मार्केटाचेर वचत थंय लोक बसता, वचत थंय लोक बसता. आतां वचत थंय लोक बसता, लोकांक गाडी व्हरूंक मेळना. लोकांक बायल मनशां आतां तरी हें बी जालां, टार बीर जावन बरें पट्टे बिट्टे मारून बरें केलां. खरेंच बरें केलां. बरें अभिमान दिसता. त्या पट्ट्या भितर वचून पर्यंत बसता. पण म्हाका थंय ऑथॉरिटीचो, म्युन्सिपालिटीचो केन्नाच कोण दिसना. हांव मार्केटान आसताच एवरी वेनसडे, फ्रायडे आनी संडे. कोणूच दिसना जो तांकां एक भंय आसपाक जाय मनशाक. हय की बाबा आपूण शिस्त मोडी केलें. आतां बरें केलां तांच्यांनी. हांव पळयलें, हांव नाशिल्लो तेन्ना ते करताना, हांव अमेरिकेक आशिल्लो. हांव पळयलें, म्हाका एकदम बरें दिसलें. बरे पट्टे मारल्या, पण थोडे थोडे इल्ले इल्ले पट्ट्या भायर येवंक लागले. हाजो अर्थ कितें? तशेंच लक्ष दवरपाक कोणूच ना. तशेंच लोकांच्या दुकाना भायर सामान लायता आपलें. म्हणजे दुकाना भायर हें बसयता, कितें बसयता, कोण कोण बशिल्ले आसता. बरें बायलांक, दादल्यांक, जाणट्यांक चलपाकूच मेळना. सो ह्यो गोश्टी न्ही कडक जावपाक जाय. आतां एक्चुअली कितें आसा, आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळां आनी ताजो आमी गैरफायदो घेतलेलो आसा. स्वातंत्र्याचो स्वैराचार म्हणटा हय, बरोबर. आतां पळय, अजुनूय पयलींचे जाणटे आहा पळय, ते म्हणटाले पोर्तुगीज टायमाक अशें कडक आशिल्लें. आज बाजारांत सुद्दां पळय, मोव नुस्तें सुद्दां बऱ्या बऱ्या मनशांक विकलें वता. आनी पयलीं खंय पोर्तुगीज टायमाक खंय अशें मोव नुस्तें दिसलें न्ही, येवन खंय ते गाजोलीन घालताले ताजेर. म्हणजे असो भंय आशिल्लो. आजकाल कितें जालां न्ही, खंयच्याच गोश्टीक भंय उरूंक ना. कंट्रोल, लॉ अँड ऑर्डर.
लो सी इट हॅज टू बी एक्झिक्युटेड न्ही. बेटो पुलीस रावलो तालांव दिलो म्हणून तो भंय येना, तो असले 100 तालांव पडटा. घे म्हणटा तुझे कितले. भुरग्यांक जेन्ना आवय बापूय दिसाक 500 रुपया मोडपाक दिता, 500 मागीर तो आनी नोकरेक कित्याक लागतलो म्हाका सांग, 20,000ची आनी 15,000ची सॅलरी. बरोबर. सो आमी सर खूब उलयले आनी उलोवपाक गेले आनी खूब आमी उलोवपाक शकता, कारण तुमी तुमचो वावर, तुमचो LICचो सगळो अनुभव, तुमी जगार केल्ली भ्रमंती हाचे खूब किस्से आसतले. पर्रीकरा बरोबर तुमी घालयल्लो टायम तो एक आमी वेगळोच एक इंटरव्यू करपाक शकता, की त्या मनशान तुमी ना खूब खरें सांगता मना पासून म्हाका प्रत्येक गोष्टीक ताका मिस जाता. हांव ताका एवरी अल्टरनेट डे फोन करतालो. ताजो प्रायवेट नंबर सुद्दां म्हजे कडेन आशिल्लो, जो म्हजेच कडेन आशिल्लो, हांवें केन्नाच कोणाक शेअर केलो ना. पण हांव कितें सुद्दां अपसेट सुद्दां जालो न्ही ताका मागीर तो म्हणटालो आपूण शेनवारा आसतलो, आमी बसया. सो एवरी म्हयन्याक आमी जेवपाक बसताले. मांडवीन 204 रूम आनी 504 रूम. तो म्हणजे आतां मुख्यमंत्री जावन गेला, रक्षामंत्री जाला म्हणून हांव सांगिना. म्हाका ताजो सदांच अभिमान आसा. हांव अजुनूय अवधूत बाई कडेन उलयतां, हिज ब्रदर अवधूत पर्रीकर कळ्ळें. हांव ह्या सगळ्या लोकां कडेन उलयतां. संजय वलावलकरा कडेन म्हजो कॉन्टॅक्ट आसता. हे सगळे लोक कशे आहा न्ही, ह्या लोकां कडल्यान हांव सगळें शिकलां. बरें, हे निमतान म्हाका आनी एक प्रश्न पडलो. तर तुमची इच्छा ना ही बरी आसा, हय फाल्यां पक्षान सांगलें जाल्यार? ना म्हजी इच्छा ना जाल्यार पक्ष कसो सांगतलो. हांव खंयच्या पक्षाचो बंदलकी ना. हांव नॉर्मल सादो प्रदीप जोशी, LIC एजंट, नागरीक ऑफ इंडिया और गोवा और म्हापसा. हांव खंयच्या पक्षान ना. पक्षान सांगलें उत्तर गोंयान प्रदीप जोशी ना, आमी दवरता. Nobody can command me. No, why somebody should रिक्वेस्ट command? केली. No, I will tell. म्हाका इंटरेस्ट ना न्ही. अजिबातूच ना. ना हांवें पळयलें न्ही, पळयता न्ही हांव. राजकारणाचे हे ना जाला. ना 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 म्हणजे बुरशेपणा ना सगळे वेगळेच जाला न्ही. सगळे हांव ताजेर चड उलयना कित्याक सगळे वेगळेच जावन पडला अवती भोवती. वळख आशिल्लो मनीस आपली कामां करून घेता. तो मागीर कशी कामां करून घेता म्हाका खबर ना. वळख नाशिल्लो कितें करतलो. गरीब धाकटे लोक कितें करतले बाबडे. आमचे आतां मोटरसायकल पायलट आसा, टॅक्सीवाले आसा, आमचे बाजारकार आसा बाबडे, तांकां कोण आसा. पण तांकां कितें दिसता आशा मागीर अरे हो जो नवो पार्टीचो कोण आयला पळय ऑफिस बरो, आपल्याक मातशें आपलें काम करतलो, आपल्या धुवेक खंय तरी पोटाक लायतलो, या आपल्या चल्याक कामाक लायतलो, या खंय तरी एडमिशन हें करतलो. हांव सारस्वतान पळयता. हांव जेन्ना सारस्वतान आसा पळय खंयसून आमकां फोन येता, कोणा भलत्याच खातीर आमकां फोन येता, घे म्हणून, कमी मार्क पडलेल्याक घे म्हणून. पण म्हाका तें दिसता की हांवें एडमिशनाच्या भानगडीन पडपाचें ना. समाजकार्य करचें. पण हे असले हातून लोक आज कितें करता न्ही, पीपल ऑल्सो आर, दे आर व्हेरी स्मार्ट. दे नो हाव टू गेट द वर्क डन फ्रॉम होम. सो वायट तें दिसता. हांव अशें म्हणना हांव बीजेपी जाले थोडे. हय कित्याक हांव खरें सांगता, हांव 9वी पर्यंत शाखेर गेल्लो मनीस, RSS शाखेर. म्हाका खूब तांचे गुण सगळे आवडटा. हांव ते आत्मसातूय केल्या कितले गोश्टी. अभय सामंत म्हजो फ्रेंड, अनिल सामंत म्हजो फ्रेंड कळ्ळें. मागीर आमचो प्रोफेसर, आमचो सर, हे आमचे बरे मागते हां. अनिल सामंत सर, मागीर तुजो सुभाष नायक सर, संजू धारवाडकर, नरेन कामत सर, मागीर आमचो सलत्री रोटरी फॅमिली आमची आसा कळ्ळें, दिलीप सलगांवकर सर. ह्या सगळ्या लोकां कडल्यान हांव न्ही खूब शिकलां. आनी कितें जाता न्ही, तूं तें मरपर्यंत शिकून न्ही तुवें तें एक्झिक्यूट करूंक जाय तुज्या कामान. आणि ते एक विचारांची परिपक्वता. आज म्हज्या ऑफिसान प्रत्येक मनशाक एंट्री आसा. तूं कोणाचोय कस्टमर जाय, कितें हेल्प जाय आमचे कडेन यो. बरें आनी एक याद घेता हांव. संजू भाई कडेन हांव उलयत आसता, संजू देसाय फ्रॉम पोंडा. हांव त्या मनशा कडेन एवरी विकांतल्यान 2 दीस उलयता, या बसता आमी आनी उलयता. ताणें सुद्दां कितल्या फाटी म्हाका गायड केलो, प्रदीप तूं गडबड करूं नाका. त्या टायमार म्हाका दिसतालें की म्हाका कोणाचो तरी सपोर्ट जाय हांव हातून भितर सरपाक. पण जेन्ना म्हाका हॉर्सीस मावतून जेन्ना पर्रीकरान सांगलें पळय, प्रदीप तूं हातून पडूं नाका, म्हाका मनोहरबाईन सांगलें तूं हातून पड. ज्या दिसा ताणें म्हाका सांगलें 17 जुलय 2017 2:35 ताणें म्हाका आपल्या फॅक्टरीन जेन्ना हाजे कडेन स्पश्ट उलयलो. हांवें केन्ना तेणें हें उलोवंक नाशिल्लो. हांवें ताका सरळ विचारलें म्हाका अशें इच्छा आसा. ताणें सांगलें बरें आसा, पण आपल्याक दिसता तूं ज्या गुडविलाक पावला पळय तुज्या प्रोफेशनान, तुवें हातून येवचें न्ही. तूं म्हणटलो तूं कित्याक आसा, तर ताणें म्हाका सरळ सांगलें की आपूण हातून बुडला म्हणून ऑलरेडी. कळ्ळें तुका. हे ताजे शब्द, म्हाका ताजो अर्थ कळूंक ना. पण म्हाका एक अर्थ कळ्ळो की ताका मागीर इतलो अभिमान जालो, म्हणजे खूश जालो तो सामको, की हांव तातूंत मागीर दुसरे दिसा प्रेसार लेटरां घाली फ्रंट पेजीर की आय एम आउट ऑफ एनीथींग फ्रॉम म्हापसा म्हणून. म्हणजे एज फार एज पॉलिटिक्स इज कन्सर्न. सी पॉलिटिक्स न्ही बऱ्या खातीर करचें, पॉलिटिक्स वायटा खातीर करचें न्ही. आजकाल कशें जालां पळय, रिवेंजींग जाता. तूं मातशें कितें म्हणलें की तुज्या फाटीक लागतात.
त्यापेक्षा आम्ही अलिप्त आशिल्ले बरे न्ही. आपलेच दाद आनी आपलेच वोट आसा ना आमचेच लोक न्ही. जालें. अरे हांव पळयता, हांव जगार खंय कोण कोणाक वळखता. म्हापश्यान आतां कोण ह्या गोंयान कितें कितें कोण कोण आसा पळय हांकां खंय जगार कोण चड वळखता. जग केदें व्हडलें हांवें. हांकां हेंच जग दिसता. अरे जग न्ही. थोड्यांक ते म्हापश्यांनी खोल्ल्या म्हणजे ताका खोल्ले म्हणजे व्हडलें दिसता. कित्याक ते खोल्लेचे एक 50 लोक ताका वळखतात. खोल्ले म्हणजे सबंद जग न्ही हें. बरोबर. आमचो देश केदो व्हडलो आसा. हांव काल लातूर आनी हांगा वचून आयलो. लातूर हे म्हणटात ते कितें म्हणटात ताका तो मागासलेला गांव. अरे तुका दुष्काळी सांगू, पट्टो बीन. हांव ह्या व्हिडिओच्या माध्यमान सांगता, हांव लातूर आनी औरंगाबाद गेल्लो 35 वर्सां पयलीं गेल्लो आनी आज गेलो. डेव्हलपमेंट कितें म्हणटा तो लातूराक वचून पळोवचो. डेव्हलपमेंट कितें तो औरंगाबादाक वचून पळया. कोण कोणाच्या गव्हर्मेंटाचेर हांव कांयच उलयना. डेव्हलपमेंट हांव हांगा गेल्लो प्युअर डेव्हलपमेंट. सुरत गेल्लो. हांव दमण वता. म्हजो फ्रेंड आसा वापी, संतोष सामंत म्हणून, सर्कल हेड ऑफ HDFC बँक, म्हजो फास्ट फ्रेंड. ताच्या खातीर हांव वापी पावलो आनी हांव वापी दमण 28 वर्सां पयलीं पाविल्लो आनी आयचे वापी दमण म्हणजे यू आर एज गुड एज इन दुबय. हो आमच्या देशाचोच पार्ट न्ही. आनी आमच्या कालांक हांगा वचून पळया, आमच्या बीच सायडीक वचून पळया कितें जालां तें. आमचोच मनीस आमकां विचारता क्या चाहिए काय म्हणून. लडकी चाहिए हांगा पर्यंत पावलो. न्ही, अधोगती. हांव ताजेर हाजेर वचना कित्याक आमी असले हातून ना केन्ना. आमी व्हेरी रेअरली बिचाच्या हाजेर वता. म्हणजे पॉलिसी खातीर हांव म्हणजे सगळ्याक वता, पण ते सुद्धा वता जाल्यार न्ही असो जिवार टिटकार कित्याक येता ना, पार्किंग ना सारकें, कांय ना सगळें विचित्रच जावन पडलां अवतीभोवती. दीज आर वी आर गोईंग टुवर्ड्स द डिझास्टर. सो सर आमी ह्याच नोटार थांबूया. तुम्ही खूप उलयले, मनापासून उलयले. तुमचे देव बरें भावना करूं. व्यक्त केल्यो. एक्चुअली हांव उलयलां, म्हणजे हांव म्हजे विचार मांडले हांवें. म्हाका हातून कोणाक दुखोवपाचो ना, म्हाका कोणाकूच हातून कोणाचो इन्सल्ट करपाचो ना. हांव सगळ्यांक मानता आनी हांव सगळ्यां कडेन रिलेशन दवरता, पण म्हाका कोणा बरोबर इनवॉल्व जायना. हांवें नवें शिकलां, हांव कोणाच बरोबर आतां इनवॉल्व जायना. म्हणजे एक 2-4 जाण फ्रेंड सोडले जाल्यार हांव व्हडलो कोणा बरोबर इनवॉल्व जायना. कोणें आपयलो गेलो, तोंड दाखयलो, भायर सरलो. कळ्ळें. पब्लीक हांव लोकां बरोबर आसा. जग म्हणजे लोकांनीच म्हाका वयर काडला आनी लोकूच म्हणजे सगळें न्ही. लायफान तूं एकदांच जगता, एकदांच तुजो जन्म आसता. ते पुनर्जन्म बी आमी मागीर पळोवया. कळ्ळें. एकदांच हो जन्म आसता. सो हांव कोणाक जर कितें वायट बी दिसला जाल्यार आय एम सॉरी फॉर दॅट. कळ्ळें. सर तुम्ही वेळ दिलो आनी भासाभास केली आमी. त्या खातीर तुमकां हांव देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. थँक्यू. आनी आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. The Voice for Goy.